Speaker sir, I stand by with regards to the calling attention. Speaker sir, आम्ही उलयता आहे बट इन द एंटायर प्रोसेस सगळ्यांगेली चर्चा एकू आहा की वॉट आर वी डुईंग इन ऑर्डर टू अट्रॅक्ट दी एअरलायन ऑपरेटर्स. म्हाका आतां स्पेसिफिकली आज सीएमान आन्सर दिवपाचो. हें उलोवन इतली टायम जालो गेले ते सेशनाकूय सांगलोलें आतांय सांगलां. वॉट इज युअर प्लॅन फॉर द नेक्स्ट 90 days? वॉट इज युअर प्लॅन to call all the airlines, existing operators of the airlines at Dabolim, also whomever you would want to operate, मोपा जे नये कोण इलाय ते सगळे airlines operators आपण एक मीटिंग घेवपा जाय म्हणून डिमांडा उलयल्लो. Are you going to do that? If yes, can you do that in the next 90 days? Second thing is, do you think everyone says discount दिवपा जायो? Do you think हें डिस्काउंट दिवपाक तांकां लँडींग आनी पार्किंग फीज तूंय मान्य जाता की हें करूं जाय म्हणून तांकां अट्रॅक्ट करपाक? येस और नो? डू यू थिंक सबसिडायज्ड फ्यूल कॉस्ट तांकां दिवपा जाय टू अट्रॅक्ट दीज ऑपरेटर्स? येस और नो? प्रायोरिटी स्लॉट एलोकेशन तांकां दिवपा जाय तुका दिसता? येस और नो? 4 वस्तू सांगले. एअरलायन सगळे ऑपरेटरां आपोवन एक मिटींग घेवपाक आनी तांकां विचारपाक तांकां जरी तर दोनी कडेन ऑपरेट करूं जाय जाल्यार तांकां कितें जाय हें तूं कोतलो या करपाना. दुसरें, will you give them discounted landing parking fees? तुकाय दिसता हें करचें अशें म्हूण? आनी तुका सबसिडायज फ्यूल दिवपा दिसता आनी प्रायोरिटी स्लॉट एलोकेशन तूं तांकां दिवपा सोदिता आनी हें करून तूं ऑपरेटरां अट्रॅक्ट करपा सोदिता ताकी ते दोनी एअरपोर्ट दोनी कडेन आमी मेंटेन जावपाक. थँक्यू स्पीकर. येस